नमस्कार. विश्व कोंकणी यूट्यूब वाहिनीचे कथालोकाचे समस्त वीक्षकांक आत्मीय स्वागत. आयची कथालोकांतू हांव प रामकृष्ण शास्त्री हांगेल बुकां दुखून विंचिल्ली काणी सांगता. काणये नांव माणिक नाक जाल्लें म्हणून. एक गांवांतू एक शिकारी आशिल्लो. शिकारी म्हळ्यार बेड एक हंटर म्हणटाचे. ताणें सदांची रान्नां वचचें आनी थंय भात जावो तांदूळ जावो कसलें धान्य शिंपचें आनी ताजवेरी बली सोडवान येवचें. सांजे वपास थंय वचून पळयतना त्या बल्यां भितर धान्य खावच्याक पक्षी येवन सिरकून पडटालींची. तांकां पुरा ओट्टू करून गुडां भितर घालून विकूं व्हरचें. चंद आशिल्ले पक्षींक पोसूचे खातीर जन घेतालींची. वल्लल पक्षी पुरा खावचे खातीर घेतालींची. तशी हागेल पक्षी पुरा विकून वचून हाका हातभर दुड्डू मेळटा आशिल्लो. तो सुखार आशिल्लो. एक दिवस तो केदनाच्या मणकेची रान्नां वचून भात शिंपता आनी बले घालून घरा येता. सांजे वचून पळयतना त्या दिवस एकूची पंचरंगीचो चंद कीर सिरकून पडला. तें पळोवन ताका खूब येता. कसली एकू कीर वेज मेळ्ळलो म्हाका. हें एक कीर विकचे खातीर हांव तितली दूर पेंटा वचूं काय? कांय नाका, हांगाची गड तिरपून मान घालता म्हूण लेखता तो. तें किराक कळटा. तो कीर सांगता, पळय तूं केन्नाय पक्ष्यांक धोरून धोरून पक्ष्याल संतती ना जाल्या. हांव एकलोच आतां वरललें हें रान्नां भितर. तूं म्हाकाय मान घालता वय. तुका कसो जावका दुड्डू जावका न्हय. तुका दुड्डू कमासूच्याक हांव वाट दाखयता म्हूण सांगता. तेन्ना ताका वय म्हूण दिसता. जायता जायता म्हाका वाट दाखय, म्हाका धनीक जावका, म्हाका श्रीमंत जावका म्हूण सांगता. तेन्ना कीर सांगता, तूं म्हाका घरा व्हर आनी चंद करून एक गुडान दवरून पोसूका. म्हाका उदक खाण पुरा दिवका. एक दिवस हांव म्हगेल्या तोंडां दुखून एक माणिक दिता तुका. तें माणिक इतली अमूल्य म्हळ्यार खंयचेय रायाले खजाने आशिल्ले दुड्डू पावना तें घेवच्याक. आनी तें इतलें अप्रुपेचें माणिक पुरा राय म्हाका जाय म्हूण येतलींची. तेन्ना तूं श्रीमंत जाता. जाल्यार एक कसो म्हळ्यार हो विशय तूं कोणाकय सांगू नज. सांगली म्हूण जाल्यार तें माणिक येना म्हगेल्या तोंडां दुखून म्हूण सांगता. हो शिकारी जायता म्हूण सांगता आनी किरा घेवन घरा येता. तागेल्या कशी बरी गूड आसच पक्षी दवरूंक. तांतूंत एक चंद गूड काडटा आनी तांतूं भितर किरा दवरता आनी चंद करून पोसू सुरू करता. आतां तो किरा येद्रा दुखून हल्लय ना, भायर वचना. तागेलो खेळू म्हणून चेरडू येताची, ना म्हणून धांवन येताची. तांगेल तोंड पळयना तांकां भिश्टान भायर धांवडायता. तागेल बायल मोगान तागेल्या उल्लोच्या येता. तिगेल वैरी कोपून तिका भायर पेटयता. ताका थंय दुखून आपल्यान भायर गेल्यार तें माणिक विंगड कोणाकय मेळत की म्हूण भंय. तशें ताजे येद्राक बैसून त्या किराक पळोवन बसता. तशीची मस्त दीस जाल्ले, वार जाल्ले, म्हयने जाल्ले, सुमार वर्स जाल्लीं ती. आतां तागेले खाड वाडून दिग जाता. मात्या केंस वाडून जट म्हणटा. तागेली दृश्टी उणी जाता, कान आयकूच उणी जाता, हातपाया बल उणी जाता, फाटी बागसता. तितले म्हणटना एक दिवस किराल तोंडां दुखून माणिक भायर पडटा. ताका दोळ्या दृश्टी उणी जाल्यार ताका त्या माणिकाचे उजवाडू दिसता. तो तें काडू म्हणून वतना ताका चमकूक जायना, हातपाया बल ना. कश्टार वचून तें माणिक वेंचिता आनी हांव श्रीमंत जाल्लो गो, खंयस तुमी म्हूण तागेले बायल चिरडूं सोदून घरा भितर येता. थंय बायल येना, चिरडू येनाची एक मांतार मनीस आसा. तूं कोण म्हणटा. हांव तुगेले चिरडूवान म्हाका हांगा तुका पळोवन घेवच्या दवरलेली कामाची म्हूण सांगता. म्हगेले चिरडू खंयसची म्हूण म्हणटा. चिरडू व्हड जावन तांगेलें काम सोदून परगांवां गेल्ल्यांची म्हूण सांगता. म्हगेली बायल खंयस म्हूण म्हणटा. तुगेली बायल आरोग्य समनातिले मेल्ली म्हूण सांगता. हाका तें आयकून भारी बेजार जाता.
तो गळगळी रडता. अयो हे माणिक म्हणू हांव इतली पुरा नश्ट करून घेतली वे. चिरडू खेळू येतालींची ते खेळ सूख भोगचे आनंदा क्षण हांव नश्ट करून घेतली मू. बायल म्हगेल्या उल्लोच्या येत तशेली तिगेल तोंड पळयनाशी तिगेल वयर कोप्पून तिका आरोग्य समनातील तेन्ताय हांव पळयनी मू. म्हगेल यव्वन गेली मू. म्हगेल हातपाया बल गेली मू. हातभर दुड्डू कमासून खुशेर आशिल्लें हांव. खंयचे नमुने अत्याश लागली म्हाका हें. यव्वन म्हणल्यार माणिक ना जालें, जीवन नश्ट जालें आनी हें माणिक म्हाका कसो खातीर म्हणून तो रडत रडतची त्या माणिकान किरा दिता आनी तूं वर हें माणिक म्हाका हाजेन कांय प्रयोजन ना म्हूण सांगता. चिरडुवानो, काणी हांगा समाप्त जाता. जाल्यार हे काणये दुखून आमी कितले व्हड एक पाठ शिकूं येता. जिवनांतलो क्षण आमी नश्ट करून घेतली म्हूण जाल्यार ते मागीर आमकां वापस मेळना. आमी चंदायेर ते क्षण उपयोग करून सकडालवट खुशेर आसूं आमकां जाय जाल्लें काम करून घेवका. अनेक वरांतू नव काणये ओटू मेळया. नमस्कार.